कार्निवल 2025 पयले फावटी कोर्ताली गांवान हो आमी 3 दिसाचो कार्निवल घडोवन हाडला. पयले दिसा आमी खेळ केले, 3 खेळ, पूण सरान आंतोन वाज बाबान आमच्या कुट्टाळच्या ग्रुपाक संदी दिली हे खेळ करपाक. काल आमी संस्कृतीक कार्यावळ केले, जे सावड्डेचे आनी मांद्रेचे आनी पेडणेचे ग्रुप येवन हांगा परफॉर्मन्स केले. तरी सरान आमचे लोकल ग्रुप 10 आमच्या कुट्टाळचे ग्रुप तांकां संदी दिली हें करपाक. आनी आयज बरी खुशालकाय भोगता की first time grand float parade हे कोर्ताली गांवांत जाता आनी तुमकां सगळ्या लोकांक पळोवन एकदम खुशी जाली. हें जालें कित्याक की मांडणी जावन आसली आमच्या आमदार बाबाची, आंतोन वाजाची. ताणें सहज आमकां म्हटलें करया, आमी म्हटलें करया. आनी सर रोखडोच गोविंद गावडे सराक मेवलो आनी सांगलें सर आमी अशें करपाक सोदता, वच फुडें, थंय कला आसा थंय आमी आसा, कर. आनी सरान आमकां सपोर्ट केलो, गोविंद गावडे सरान, आनी हें आमी करूंक पावले. बरें प्रायज दिल्लें आसा. आनी ह्या फुडें फुडाराक तर आमकां आर्ट एंड कल्चर आनी ट्युरिजम डिपार्टमेंटान तर सपोर्ट करीत जाल्यार हेच्यान चड गडगडान आमी करतले. हें सगळें सामान तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. आज हो कार्निवाल मोठ्या दबाज्यान कुठ्ठाळे गांवांत पयली फावट इतल्या मोठ्या प्रमाणान जाता आनी हाजे सगळे श्रेय म्हणटा ते आमचे MLA बाब आंतोन वाज हांकां आसा, तशेंच आमचे ऑनरेबल मिस्टर गोविंद गावडे आसात, तांच्या मार्गदर्शना खाल आनी तांच्या आदारान हो तो व्हडलो दबाजो आज आमच्या कुठ्ठाळे जाता. म्हाका दिसता कुठ्ठाळेन निमण्या जवळ जवळ आतां 30 वर्सां मायजूच हांव पळयतां इतले मोठ्या प्रमाणान कार्निवाल बरे भशेन, इतले व्हडले फ्लोट. आज तिसरो दीस जाता कार्निवालाचो, खूब मोठो दबाज्यान जाल्लो आसा. आनी हाका लागून हांव तांकां दोगांयकय आनी आमचे रेजिनाल्ड बाबा तांकांय सगळ्यांक thank you म्हणटा. आनी अशेच प्रोग्राम हे जे समाजाक एक कडेन हाडून एक कडेन सगळ्यांक हाडटात अशें परत परत वर्सां वर्सां जावचें अशें हांव म्हणटा. Thank you. सारकी खुशालकायची खबर कित्याक इतलो लोकांक पळोवन सारकें इतलें हें जाता. आनी फर्स्ट टायम आमी कोर्ताली हो कार्निवाल घडोवन हाडला. हांव आमच्या गोविंद सराक thank you म्हणूंक सोदता कित्याक तेजे हेजेर आमकां तो करूंक ऑपॉर्च्युनिटी मेवल्या. आनी तशेंच आमचो सर आयिल्लो आसा आनी हांगा लोकांक पळोवन म्हाका इतली खुशालकाय भोगता की ह्या वर्षेच सदांच अशें आमी प्रोग्राम करचे वर्सान वर्सा. आनी सगल्यांक हांव आनी एकदां कालचा विवा कार्निवाल. आमी हांगा कोर्ताली कॉन्स्टिट्युएन्सी हो इव्हेंट घडोवन हाडटा कार्निवालाचो. सो हांव आमचे सर गोविंद गावडे सराकय thank you म्हणटा आनीक जो MLA Anton वाज हाकाय thank you म्हणटा आनीक हाजे फुडें तांकां बेस्ट विशीस दिता सो that आनीकय अशेंच आमचे कॉन्स्टिट्युएन्सी अशेंच कार्निवालाचे जावं आनी कसले प्रोग्राम्स अशेंच हें जावं. कोर्ताली विवा कार्निवाल जो आयज घडोवन हाडला आमी फर्स्ट टायम कोर्ताली. हांव पयले सुवातेर आमच्या कोर्ताली कला केंद्र तशेंच कोर्ताली विलेज स्पोर्ट्स क्लब हाचे वतीन हांव आमच्या गोविंद सराक, आर्ट एंड कल्चर मिनिस्टराक सराक ह्या काळजांत देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच आमचे कुर्डोचे म्हजे इश्ट रेजिनाल्ड लॉरेन्स, तशेंच आमचे डॉक्टर राजेश पाटील आनी बाकीचे आमचे कमिटी सरपंच, डेप्युटी ZP सगळे आमचे हांगासर हाजीर आसले आमचे भावा भयणां. खरेंच आयज म्हाका ही उमेदशी दिसली कित्याक फर्स्ट टायम आमी कोर्ताली गांवांत एक कोर्ताली विवा कार्निवाल म्हण घडोवन हाडलो आनी आमकां दिसलें तो करपाक जाय. खरेंच इतले वर्सान आमी केन्ना पळोवंक ना आनी इतले लोकांक पळोवन हांव देव सांगपाचें म्हणल्यार म्हाका सामको उगडास आयलो हे असलो प्रोग्राम घडपाक सोंपें न्हय, तरी आसतना बट जाता ते भाशेन आमचे कमिटीच्या नांवान हो आमी घडोवन हाडलेलो आसा. तुमकां खबर आसा कोर्ताली फार्मर्स क्लब आसा, कोर्ताली विलेजीस आसा, कोर्ताली अर्बन कॉपरेटीव सोसायटी आसा, कोर्ताली फार्मर्स क्लब आसा, मागीर कोर्ताली मार्केटींग कॉपरेटीव सोसायटी आसा. आतां आमी नवोच आमी कोर्ताली कला केंद्र म्हूण घडोवन हाडला, ताचे वरी हो आमी हो आयज प्रोग्राम घडोवन हाडलेलो आसा. आनी हांव कितें करता जाल्यार हांव कोर्तालीचें नांव घालून जावं संस्था करतलो जाल्यार कोर्तालीचें नांव घालून हांव ही एसोसिएशन हांव घडोवन हाडटा. आनी आयज म्हाका उमेद दिसता. तुमकां हांव खबर आसतली म्हाका हे लोकान निवडून हाडलो. हांव 1991 आसान हांव लोकान म्हाका निवडून हाडलेलो आसा. जे म्हाका लोकान कितें शक्ती दिल्या जे म्हाका काम करपाक तें हांव स्वता लोकां वचेर दवरतलो. आनी लोकांक खबर आसा आंतोन कितें तें. तरी तर म्हाका असो आमचो मिनिस्टर सरान म्हाका हेल्प केलो जाल्यार आमच्या CMान हेल्प केलो जाल्यार म्हज्यान जाय तें करपाक जाता. हांव मागता आमच्या लोकांक बरे भाशेन हो आमचो कार्निवाल तुमकां खबर आसा 3 दिसां हो कार्निवाल केलो. आयज निमणो दीस, आयज आमचो फ्लोट आसा आनी आमचे म्हजे चीफ गेस्ट आसा आनी इतलो लोक आसा. हांव खरेंच सगल्यांक काळजांतल्यान देव बरें करूं, सदेंच तुमी म्हजे अशें रावचें. आज कोर्तालीम कार्निवलाची पयल्याच फावटी जाता आनी निवडून आमचे आदरणीय आमदार आंतोनियो बाब वाज हेंच्या फुडारपणा सकयल ज्या तरेन गोंय सरकार वेगळ्या वेगळ्या शहरांनी कार्निवलाची धूम जी आसा आनी तें कल्चर जें आसा तें व्हरपाचो सातत्यान प्रयत्न करता आसा. नवी नवी शहरां, नवे नवे कॉन्स्टिट्युएन्सीज आज टुरिजम डिपार्टमेंटाच्या माध्यमांतल्यान मुखार वता. आमची संस्कृती जी आसा आनी हें प्रतीक कसलें आसा की जात कात पात धर्म न पळयत आसतना आमचे सगळेच एकामेकाक खानान खाना हातान हात घालून आमचें गोंय जें आसा तें गोंय रंग रंगयाळी करपा खातीर आज हो कार्निवाल ह्या कोर्तालेच्या जंक्शनाचेर सुरू जाता. हांव कोर्तालकाराक आनी खास करून म्हज्या इश्ट आमदार आंतोनियो बाब वाज हांचे खूब मना पासून अभिनंदन करता, कारण ज्या तरेन ह्या कोर्ताली मतदारसंघान ताच्या मतदारसंघांतल्यान इम्पॅक्ट आज ह्या कार्निवालाच्या माध्यमांतल्यान जाल्लो आसा. आमी गोविंद बाबा चीफ गेस्ट आज अंतोन वाज कलीग कोर्ताली. आमी कुडतरी केल्या ऑलमोस्ट 18 it's almost 19th year we are doing it. Cortalim is also doing it first year. So a lot of effort is there. So I want to congratulate him for the effort. And King Momo to Andrew, the सारको फामाद मनीस हिंगा. So he has selected him as a nice guy, बरो मनीस. So I wish them all the best. कोर्तालकारांक एक बरें एक हें चोवपाक एक बरो पास टायम. लोकांक आयज टायम ना, हो टायम म्हाका सदां व्हेरी इम्पॉर्टंट. एक बरे अशी मिक्सअप जावपाक, बरी एकमुखां मेळपाक, बरें कशें आहाय काय विचारपाक आनी लास्ट सगळ्यां बारबोगेन मुखार वचपाक without any differences. Goa is one state. आमी सगळे लोकांक बारबो वयते आनी हो कल्चर आनी परंपरा आहा ही आमी सांबाळूंक जाय आनी हें सांबाळपाक म्हाका दिसता आंतोन वाजाक, बाबा गोविंद गावडेक हांव सगळ्यांक कॉंग्रेच्युलेट.